देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक. तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? शिसांनी जेजूक सवाल केलें. ग्रेस्त मनीस कंदिश्ट जावन गेलो आनी जेजू म्हणटा, एक खरें सुवेच्या बिडांतल्यान भितर सरात पूण ग्रेस्त मनशांक रिगोवंक जायना म्हणून तो सांगता. तर सर्गींच्या राजाक कोणाक वचूंक जाता? एक खरें सुवेच्या बिड्यांतल्यान वचूंक जाता गे? साध्यच ना. मनशाक हें असाध्य, पूण देवाक हर एक संगती साध्य म्हणून दाखोवंक जेजू क्रिस्त सांगता. म्हळ्यार कोणी मनशाक ताच्या प्रयत्ना वरवीं तें सस्तीक जिवीत जोडूंक जायना. कोणी मनशाक हें जोडून घेवंक जायना. आमच्या बऱ्या कामा वरवीं तें जोडूंक आमकां जायना. कित्याक? हर एक मनीस आवयच्या गर्भांत पातकी जावन आसा आनी पातक्याक व्हरून घालीचें हेमकोंड सगत हर एकल्याक देवाचो क्रोध आसलो आनी क्रोधा वरवीं हेमकोंडाक घालचें मात्र देवाचें थंयसर तें क्रोधा वरवीं पातकाचो सांबाळ, मरण आमी अणभव करीचे जाल्लो. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. देवाक हर एक संगती साध्य म्हूण दाखोवंक, आमकां सस्तीक जिवीत दिवचें. कोणायक वचूंक साध्य नासल्या त्या जाग्याक आमकां व्हरून पावयचें. ताचें नितीवंतपण आमकां दिवचें. आनी जेजू क्रिस्त त्या निकोदेमाक म्हणटा, जर तर कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जावन तो नवो जल्म घेता. नवो जल्म जर तर घेनात जाल्यार खंडीत सर्गीच्या राजाक आमी योग्य न्हय म्हणून तो सांगता. आनी सर्गीचे राज तुका पळोवंक साध्य ना म्हणून सांगता. वय कोणायकी साध्य ना. नव्यान जल्माल्या करीत म्हळ्यार देवा थावन जल्माल्या करीत देवाच्या सांगता जेजू क्रिस्ता थंय आमी जल्माल्या करीत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत पवित्रत्म्याक घेतिल्ल्या हर एकल्याक सस्तीक जिवीत मेळटा. देखूनच जेजू क्रिस्त ची सांगता तुमकां सस्तीक जिवीत दिवंक हांव आयलां. हांव आयलां जीव दिवंक. हांव आयलां भरून उमथूच्या मापान जीव दिवंक, सस्तीक जिवीत दिवंक हांव आयलां म्हणटा. पूण खंडीत जावन आमच्या प्रयत्ना वरवीं तें साध्य ना आमकां जोडूंक. बगर कृपे वरवीं मात्र जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं मात्र आमकां सर्गीचे राज जोडूंक साध्य. आनी आमच्या प्रयत्नांत आमकां नितीवंतपण जावंक जायना. पूण जेजू क्रिस्त नितीवंत आनी जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं धुवन नितळ जाल्ली सकड नितीवंत आमी जाल्यां. ही एक व्हडलें अद्भुत जावन आसा ह्या संवसारांत देवान आमच्या जिवितांत करचें. कित्याक अत्मो मरण अणभव करनासलो, पूण आत्म्याक जीव दिवंकच जेजू क्रिस्त आयलो. आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले वरवीं हें व्हडलें अद्भुत आमच्या आत्म्यान जालें आनी नवें जिवीत आमकां मेळ्ळां. आमेन.